आम्ही भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आणि आमदार आणि मंत्री या नात्यान जेन्ना जेन्ना सरकार आपल्यो नव्यो स्किमी जावं नवे कसले सवलती तो बाकी कसले प्रोग्राम सरकारी सुद्दां काडटा आसतना भारतीय जनता पक्ष सरकाराच्या माध्यमान सरकाराच्या स्टाफाच्या माध्यमान पेपराच्या माध्यमान तुमच्या ॲडव्हर्टिजमेंट दिता सगळ्यो गोष्टी करता त्याच्या बरोबर सदांच पार्टीचे जे कॅडर आहा मंडळ आसूं डिस्ट्रिक्ट आसूं आमदार आसूं बूथ आसूं ह्या माध्यमान पॅरलल ॲडव्हर्टिजमेंट वचपा खातीर कितें स्किमी करून सवलती करून कसले सिस्टमान हाडले जायत जाल्यार ते लोकां पर्यंत फास्ट कळपाक आनी ते इम्प्लिमेंट जावपाक फास्ट लोकां पर्यंत आसूंक जाय अंत्योदया पर्यंत ही सरकाराची पॉलिसी. जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आदरणीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन जेन्ना GST रिफॉर्म करपाचें घेतलें आनी केलें तेन्ना हें दुकानवाल्यां पर्यंत पावोवन तेजो लोकांक लाभ जावचो दुकानवाल्यांनी ते लोकांक सांगचें एक्सप्रेस करचें आनी ह्या माध्यमान आमकां 8 दीस गेल्यार सोमार ते आयतार पासून 7 दीस लोकां पर्यंत वचपाक आमकां सांगलें आनी त्या प्रमाणे आमी ते गेले. हें करता आसतना काल जेन्ना रेव्होल्युशन गोवनचो सुप्रिमो मनोज परब ज्या टायमार तो आपूण अशी दसरो हें तें म्हूण सांगलें आमकां कांय संबंद ना. ही आमी डेमोक्रेसीन आहा प्रत्येकान आपले प्रिंसिपल स्टेटस आपल्याक कितें करपाक जाय आपल्याक आमदार जालें आपलो सरकार जालें तेंच्यांनी आपआपले कडेन करचें. मुद्दम करून आपल्याच गांवान यो आपूण हें करता तें करता वॉट एवर इट इज हें बरोबर न्हू. हांव ताका एक सांगूंक सोदतां आमचो जो सरकार आहा वो डबल इंजीन सरकार आनी आमचे गोंय राज्याचे मुखेल डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी प्रत्येक क्षण लोकां खातीर कितें करप जरी पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन विकसीत भारत 2047 डिक्लेअर केला जाल्यार आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलां की 2037 पर्यंत आमचो गोंय विकसीत जावंक जाय आनी ह्या मार्गान ह्या पावलार आमी मोठ्या प्रमाणात बदलाक भोंवता आनी काम करता आनी हेज्या खातीर मनोजान आमकां सांगपाची गरज ना. हें आमच्या पक्षाचें आनी सरकाराचें धोरण आहा. जेन्ना तो परत परत ग्रामसभेक यो आनी कित्याक यो तेणें तें पुस्तक ग्रामसभेचें वाचचें. ग्रामसभा कोणाक ग्रामसभा हो प्लॅटफॉर्म आमदार मंत्र्याक आनी कोणाक हाडून क्वेश्चनिंग करून डिबेट न्हू. ग्रामसभेन डेव्हलपमेंट घालप डेव्हलपमेंट विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आसता तेंचे घेवप तेंचे प्रपोजल सरकारा कडेन आसचे आमदारा कडेन आसचे जावं तांकां दिसता त्या प्रमाणे आनी ते करून घेवप. म्हाज्या हितून म्हाका तिसऱ्यांदा निवडून दिला उपरांत हांवें लोकां खातीर म्हाजो बऱ्यांचो बरो टायम दिला. काम करता काम करतलो आनी करीत आसतलो की कारण हांव खेळान आसूं शिक्षण क्षेत्रान आसूं जावं बाकीच्याय गोश्टीन हांव लोकां पर्यंत आहा लोकां कडेन आहा. तुमकां खबर आसतली की प्रत्येकाक इच्छा आसा की आमदार जावचो सरकारान येवचो आनी तेणेंय येवचो कांय कारण आमी जेन्ना भुरगे आसले तेन्ना हांवूय म्हाजो प्रतिस्पर्धी जेन्ना पयलेच फावट आमदार जाला तेज्या पयलीं दयानंद नार्वेकार वांगडा विरुद्ध उबो रावलो सदानंद तानावडेक विरुद्ध रावलो 2दां पडलो तिसरे फावट हांव येयलो. जेन्ना मनोज परबाक दिसलें की आपूण राजकारणान येवंक जाय तेणेन पयलो मुद्दो उखल्लो म्हणटा पळय तो भायले लोक गोंयांत भायले लोक हें करता तें करता तेणें लक्षांत घेवंक जाय गोवा ही कंज्यूम स्टेट. आमी कंज्युमर प्रत्येक वस्तू जास्तीत जास्त वापरांच्यो वस्तू आमी प्रत्येक मनीस वापरता जावं आमी यूज करता जावं मार्केटाक आहा ह्यो प्रत्येक वस्तू चडसून भायरसून येतात. ही आमची कंज्यूम स्टेट आमी जास्ती प्रोडक्शन जायना. पूण हें सगळें करता आसतना तेका गेल्या इलेक्शन उबो रावच्या पयलीं जेन्ना ही तेणें प्रॅक्टिकली भायले भितरले केले आमी तुमी जाणा आसतले
गवणे आसूं, कार्पेंटर आसूं, पेंटर आसूं, जावं आनी कितें आसूं, बारीक सारीक लोक आमचे लोक कोण प्रोफेशन करिना. तेन्ना हें ताका दिसलें की गेल्या इलेक्शनाक ताका बरें यश येलें ना. हो मुद्दो तेणें खंय तरी सायटीक दवरलो. दुसऱ्या उपरांत तेणें कितें केलें की दुसरो मुद्दो तेणें आतां जो घेतला तो घरां दुकानां वयतलीं, घरां मोडटलीं. हांव ताका सांगूंक सोदतां की जेन्ना हांव पयल्यांदाच निवडून येयलो आमदार म्हणून, तेन्ना म्हाका जेन्ना मायनी चालू आसल्यो 7 ते 12 मायनी बंद आसल्यो. जेन्ना अस्नोडच्या लोकांक जेन्ना त्या डस्टा पासून त्रास जाता, ज्या मायनींग एक्टिविटी चलता आसता, म्हणून हांवें तेन्ना स्पेशली हो सेक्शन 17 रस्तो एक्वायर केला, जमीन एक्वायर केली, रस्त्याचे सगळे हें केले, सुरू केले. आनी तेज्या उपरांत हो सेंटर हांव जेन्ना 12 डिफीट जालो तेन्ना खंय तरी हो पॅरलायज जालो, कोवीड जालो आनी रस्तो जालो. पूण आतां जेन्ना येयलें काय म्हणून आमच्या मुख्यमंत्र्याक सांगून हो नॉर्थाची कनेक्टिविटी दोड्या मार्गार एका तेका सांगून हो आमी मोठ्या प्रमाणांत फास्ट करून घेतलो आनी ऑलरेडी काम चालू आहा. आयज तो मुद्दो उखलता फक्त दोनूच की पिर्ना आनी अस्नोड्या. तेणें म्हणजे अस्नोड्या हो गांव पुर्तुगेज टायमा पासून मार्केट, आत्ताचें न्हू तें, मोठ्या प्रमाणांत बिजनस चलता आनी आतां म्हापशा मार्केट जाल्या उपरांत ताका दिसता की तें मार्केट. पूण हे जेन्ना दुकानां आहा हे हायकोर्टान कोणी तरी रीट पिटिशन फायल केलां म्हणून हियरींग जालां. हेजो प्रोसेस जालो, कोर्टान केस चलता. एज पर डायरेक्शना प्रमाणे भले पंचायतीन नोटीस काडूं, मोडूंक वचना. तेणें लोकांक ही घरां मोडूंक वयता म्हणून ही मोठो बोवाळ करून करपाची ना. ती मोडूंक वयतली जाल्यार आमी पयलीं आसतले आनी आमी दिवचे ना. जो तो विशय काडटा, ही मोडटली आनी भडकन घालता लोकांक बिश्टोच गरजे भायर पॅनीक करप हें तेणें सोडप. पूण तेणें एक लक्षांत घेवंक जाय, गेल्या विधानसभेक सरकाराक आनी भारतीय जनता पक्षाचो सरकाराक आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्याक जेन्ना दिसलें की घरा खातीर प्रत्येक घरान खंय तरी पॅनीक जाता, खंय तरी त्रास जाता, खंय तरी तेंची न्हीद वयता, म्हणून तरी गेले असेंब्लीक 3 बिलां आमची काडली. एक कोमदिता दीन रेग्युलरायज करप, एक 20 पॉयंट प्रोग्रामान कोणाचें एनक्रोचमेंट जालां जावं आनी कितें तें, आनी तिसरें गोवोरमेंटाचें. आतां थोड्या दिसांनी तें इम्प्लिमेंट जातलें आनी 8 दिसांनी बी. ही लोकांची सरकाराक काळजी आसा म्हणूनच सरकारान ही 3 बिलां पास करून कॅबिनेटीक पास करून सगळें करून ही इम्प्लिमेंट करपाची वाटेर आहा. म्हणजेच मेजर गोंयांत कितक्या हजारांनी जी घरां आहा ही रेग्युलरायज करपाचे विचार चलता न्ही जाला जाल्यार हेणें लोकांची दुकानां वयता म्हणून करपाची ना. जी ही दुकानां आहा ही ऑलरेडी आदली पुर्तुगेज टायमाची, तांकां भटकन घालपाची गरजूच ना. आनी तो प्रोसेस जो आहा ऑलरेडी तो प्रोसेस कोर्टान आहा, कोर्टाचें डिसिजन बरें आहा. पूण तितकीच गव्हर्मेंट सरकाराची जबाबदारी आहा. कारण म्हाज्या मती प्रमाणे ही पुर्तुगेज टायमाची दुकानां जी आहा ऑलरेडी तेंची स्ट्रक्चरां प्लॅनान 1971 प्लॅन जेन्ना आफ्टर हें जालें स्वतंत्र जाल्या उपरांत तेवूय आसतलें. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां, लोकांकूय सांगूंक सोदतां, हो जो खोटो प्रचार, हो जो भडकन घालपाचें सोदता हें तेणें बंद करचें. हायकोर्ट आहा पळय तो योग्य निर्णय घेतलो, सरकारूय कितें करूंक जाय तें वेवस्थीत करतलो. जेन्ना 3 बिलां हाडून जेन्ना लोकांचे वेवस्थीत कायदे त्याच प्रमाणे आदी हे आसा टेनंट जे पळय आहा ST लोकांची तिवूय ऑलरेडी सुटावो सोडीत आहा प्रश्न. म्हणजे जमनी प्रकरण जो लोकांक त्रास आहा हो सरकारान मोठ्या प्रमाणात सारके सिरियसली जबाबदारी घेतल्यान तो प्रश्न सुटयला. तसोच हो हांव दोनूय पिर्नाच्या आनी अस्नोडच्या लोकांक सांगूंक सोदतां की ह्या खोट्या प्रचाराक स्वताच्या स्वार्था खातीर हें तर करूंक वयतलो जाल्यार तेणें करूं. हो फक्त घरां मोडटलीं, रस्त्यार पडटले लोक, उग्र भाशा उलोवन लोकांचो खंय तरी काळजाक हात घालून गरजे भायर तांकां उलोवपाची हें करता, प्रोवोक करता.
हें लोकांनी समजून घेवंक जाय आनी ताका योग्य ते दितून तेजें ताका लोकांनी दिवंक जाय. श्री रामाचें देवूळ जें आहा हें लिबरेशना पयलींचें आनी खंयचेच वचपाचें ना हें सरकारान काळजी घेतलो आनी योग्य तरेन हेजो विचार जातलो. तो मनुश्य परब जो आहा हो फक्त अस्नोड्या आनी हांगा हे जे विचार करता हे विचार करपाची गरज ना.